Finit amci soba uccideva mondi बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे हे नावी आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो हमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं प्रतीच्या म्हज्या बाबळीनो आयचे मिसाचे इतिसांव मिग्नन आल्मेडा देवाक दिनवासूंक आपूण SSC पास जाला म्हणून हे मीस पिडयता तांच्या तांच्या कुटुंबा पासत आमी मागचे. मोगाल भावां भयणीनो, सगल्यांक तुमकां आमच्या गोंयच्या आस्कार्या बागयोन चुजे वाजाच्या पयल्या नोवेनांक मोगाचो येवकार. आयच्या सेवा धर्माचो विशय देवा अनुभव घेवन भावार्थ खोलावंक बागयोन चुजे वाज आमकां नमुनो. बागयोन पावलून कोरींतकाराक बरयलोले चिटींत आमकां अशें मेळटा. आमी दोळ्यांनी पळोवन न्हय पूण भावार्थान चलता. ज्या मनशाक देवाचेर भावार्थ आसा तो कसलेय आडकोळीक फुडो करूंक शकता, कारण आपली नदर देवाचेर दवरून फुडलीं पावलां मारता. बागयोन चुजे वाजान हेंच आपल्या जिवितांत केलें. जेन्ना कोश्टा त्रासांनी सैलावांत भावार्थ परगटूंक कठीण जालें तेन्ना ताणें देवाचेर भावार्थ दवरून आपलीं पावलां फुडें मारलीं. आमचीं पावलां भावार्थान मारल्यार देवूय आमच्या सांगातान चलता आनी आमचीं पावलां सुफळ जावंक पावतात. आयचें नोवेन आमकां आमचो देव अनुभव वाडूंक उलो मारता आनी ह्याच अनुभवांतल्यान आमचो भावार्थ खोलावन तिरावंक मागता. आपल्या बोलान न्हय पूण देवाचेर थीर भावार्थ दवरून आमच्या जिविताची वाट चलूंक आमकां देवाचो अनुभव आनी बळ मागतना आयज आमी केरीत भाशेन आमचे डायोसिसचे पवित्र पुस्तकाच्या आनी सेवा धर्मीक वावरा खातीर आमी मागता. तशेंच काणकोणा आनी गोवा वेल्ला हे वाराड मिसांत वांटो घेतात. ह्या वाराडा पासतूय ह्या नोवेनांत मागुया. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयणीनो, जो मनीस भावार्थान जियेता तो देवाक वळखूंक पावता आनी ही ताका वळख ताची भिरांत पयस करता. तो आपलो विस्वास आपलो भावार्थ देवाचेर धरून ताचेरूच पात येता. म्हणून ताच्या जिवितांत कसल्योय आडखड्यो येवं, कितें ताच्या जिवितांत ताच्या कुटुंबांत घडों, तो मनीस भावार्थाचो देवाच्या मोगाच्या अणभवान सगळें देवाचेर सोडटा. आयज तूं आनी हांव
आमच्या जिवितांत ही भावार्थाची वाड जाल्या काय? आमचो भावार्थ वाडोय अशें मागणें शिसांनी जेजू सोवें केलें. आज हें मागणें तुजें आनी म्हजें जावंक जाय. म्हजो भावार्थ वाडय. प्रतीक्षा म्हजे भाव भयणो, जायते पावटी कितले पावटी हांव म्हणटलो भावार्थान आमी हारता. कितेंय आमच्या जिवितांत घडटा तेन्ना जावंक पुरो भिरांत एक वस्त आसा, दुबाव एक वस्त आसा, ती आमकां देवा सोडशिल्ली पयस करता. तर असली परिस्थिती म्हज्या जिवितांत जाल्या जाल्यार खोलायेन देवाचो अणभव घेवंक हांव फाटीं सरना जाल्यार गिरेत भाशेन देवा थंय बोगसोणें मागुया. काळजांतान दूख धरून सोगोट आमी उच्चारुया. हांव पातकी सोरपोत वेदार देवा आनी तुमकां भावा भयण्यांनो हो सगळें उच्चारून सांगता. मनाची दोन तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत भाग्यो सदां सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयण्यांनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोत वेदांत देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोंक. आमेन. सोमिया काकलूत कोर, सोमिया काकूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकूत कोर. प्रार्थूया. देवा, तुझ्या याज्ञिका आनी आमच्या गोंयच्या आस्काऱ्या सांत तुजे वाजाचे देखीन आनी मुण्यारपणा वरवीं तुवें तुजे पवित्र सुबेक आसेच्या शिमापर्यंत पडझड आयली. तुज्या चाकरान तुजें देवीक उतर परगोटलोले आनी सर्गीच्या संस्कारांनी पोसलोले. तुजे पोरजेचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल. ताचे मजतीन आमचो भावार्थ ओदीक ओदीक वाडय आनी शुभ वर्तमानाची विस्वासी साक्षीदारां आमकां कर. आमच्या सुम्याची पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो दिवचे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान येता राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. भागिवंश जुवाचे पयले चिटी वेले वाचप. म्हज्या प्रितीच्या भुरग्यांनो, देवान जर आमचो इतलो मोग केलो, आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. देवाक कोणेच कधीच पळोवंक ना, पूण आमी एकामेकाचो मोग केलो जाल्यार देव आमचे सोवें जियेता आनी ताचो मोग आमचे सोवें सोपुनायेक पावता. ताणी आपलो आत्मो आमकां दिला. हे खुणे वरवीं आमी ताचे सोवें जियेता आनी तो आमचे सोवें जियेता म्हूण आमकां कळून येता. बापान आपल्या पुताक संवसाराचो तारो कसो धाडलो म्हूण आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयला आनी हाची आमी गोवाय दिता. जो कोण जेजू देवाचो पूत म्हूण मानून घेता ताचे सोवें देव जियेता आनी तो देवा सोवें जियेता. देव आमचो मोग कोत्ता. हो मोग आमी ओळखून घेतला आनी ताचेर आमी विस्वास ठेवला. देव म्हणल्यार मोगूच. जो कोण मोगान जियेता तो देवा सोवें जियेता आनी देव ताचे सोवें जियेता. जोडटेच्या दिसा पूण विस्वासान आमी रावता जाल्यार आमचे सोवें मोग सोपून जालो, कारण ह्या संवसारांत आमी ताचे सारकीं जाल्या. मोग आसा थंय भिरांत ना, पोत्तेंच सोपून मोग भिरांत पयस कोत्ता.
कित्याक जंय कास्त आसूं येत थंय भिरांत आसा आनी जाका बें दिसता ताचो मोग सोंपून जावंक ना. देवाचें उतर हें देवाचे वड उपकार. जोबाब, तुजे मुखार सोर्बेस्पोरा सोरपट पडटलीं सोगलीं राष्ट्रां. जोबाब, तुजे मुखार सोर्बेस्पोरा सोरपट पडटलीं सोगलीं राष्ट्रां. देवा, राजाक तुजें शाणेपण दी. तुजे नांवान नीत करचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातांत घाल. असो तो नियानितीन तुजे पोजेची मनसोबी कोत्तलो आनी तुज्या दुर्बळाक नीत करून दितलो. जोबाब, तुजे मुखार सोर्बेस्पोरा सोरपट पडटलीं सोगलीं राष्ट्रां. तार्सिसाचे आनी दिपा जुव्याचे राजा आपलो राजदोंत घेवन ताचेशी येतोले. ताका दाना कानिको घेवन पावतले. आरांबियेचे आनी इथिओपियेचे राजा. जोबाब, तुजे मुखार सोर्बेस्पोरा सोरपट पडटलीं सोगलीं राष्ट्रां. उलो मातोल्या गोरिबांक आदार नाशिल्ल्या दुबळ्यांक तो पावतलो. दोलदिऱ्याची आनी दुर्बळाची तो दया कोत्तलो. गोरिबाचो जीव तो सांबाळटलो. जोबाब, तुजे मुखार सोर्बेस्पोरा सोरपट पडटलीं सोगलीं राष्ट्रां. उद्गार. ओन भावात्याक पोरगोट केल्ल्या क्रिस्ता तुका वैभव. संवसारान सोत मानलोल्या क्रिस्ता तुका मोहिमा. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. मार्को पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. सोडयलोले उंडे आनी मासल्यो खाऊन लोक दादोशी जाल्या उपरांत आपूण लोकांक धाडटा म्हणसर जेजून शिसांक वेगी वेगी ओड्यार सोडून आपणा आदीं बेतसायदेक वचूंक लायले. आनी तांकां धाडटूच आपूण दोंगरार मागणें करूंक गेलो. आनी तिनसांज जातूच होडे दोरयान मोदें पावलें आनी तो एकलोच धोडेर आसलो. आनी परतें वारें मारतालें देखून ते तांडूंक कोश्टवताले म्हूण पळोवन रातच्या सुमार 4थ्या पारार दोरयाचेर चलून तो तांचेशी आयलो आनी तांचे फुडें वचोंक करी. पूण कोण दोरयाचेर चलता तें पळोवन भूत म्हूण समजून ताणेन किळोच मारली. कित्याक सगल्यांनी ताका देखलो आनी ताचेर आकांत आयलो. पूण रोखडोच तांचे लागीं उलोवन ताणें म्हणलें, विस्वासावन रावात, हांव तो, भिये नाकात. आनी तो तांच्या होड्यार चडलो आनी वारें थांबलें. आनी ते आपणा भितर ओदीकूच तोटाकले. कित्याक
जोड मोनाचे जावन उंड्याची शिकोण ते समजूंक नासले. जेजू क्रिस्ताचे शोभ वर्तमान ये. म्हज्या प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमी सगळीं बावतिस्मा दिसाक आमच्या आत्मीक जिविताची तशीच भावार्थाच्या जिविताची यात्रा आमी सुरू केली. आमच्या बावतिस्मा दिसाक आमी सगळीं देवाचीं भुरगीं जालीं, जेजूचीं पाटलावदारां जालीं आनी पवित्र सभेचीं वांगडी जालीं. जें भावार्थाचें बी आमच्या बावतिस्मा दिसाक आमच्या काळजांत ओपलोलें तें थीर करूंक, घट करूंक, खोलावूंक जावन आसा आमच्या जण एकल्याची जबाबदारी. पूण तोच मोगाच्या भाव भयणीनो, हो भावार्थ खोलावूंक, थीर करूंक आमकां जण एकल्याक जबाबदारी आसा. भावार्थ जावन आसा देवाचें आमकां सगल्यांक देणें. आतां भावार्थाचें जिवीत जिवप म्हणल्यार कसलें जिवीत? भावार्थाचें जिवीत कसलें जिवीत? 16व्या शेंकड्यांत पुर्तुगेज व्हिएतनामाक पावले आनी तांचे बरोबर जायते मिशनार याज्ञीक भाव, ब्रादर आनी माद्र्यो भयण्योय आयल्यो. देवाचें उतर तांणी परगटलें. जेजूची बरी खबर तांकां परगट केली आनी जायतीं जाणां ही खबर आयकून जेजूचीं पाटलावदारां जालीं. क्रिस्तांवांचें जिवीत जिवंक तेंक लागलीं. दिसा दीस पडटी तांची संख्या वाडटाली. 2 शेंकडे देखून बरें जिवीत तीं जियेलीं, भावार्थाचें जिवीत तीं जियेलीं. 18व्या शेंकड्यांत मिनमांग म्हणटा तो व्हिएतनामाचो महाराजा जालो आनी तो येतोच ही क्रिस्तांवांची संख्या वाडटा ती तांचो भावार्थ पळोवन, तांचो धर्म पळोवन तो भियेलो. व्हिएतनाम तांची एक पद्दत आसली. ते पद्दतीचेर आड वेतली म्हूण ताणें चिंतलें आनी हुकूम घालो. आनी हुकूम कसलो? ताका सांगलें सगल्यांक, भायल्यांत आयल्यांत, ते मिशनार भाव भयण आयल्यांत तांकां परतून तुमच्या देशांत वचूंक. आनी थोडीं भाव भयणां गेलीं, थोडीं भाव भयणां थंयच रावलीं. आनी हे भावार्थान जिवीत जिवंक ताणें परतून सुरू केलें. आनी उपरांत ताणें दुसरो हुकूम घालो. क्रिस्ती धर्म उक्तेपणी परगट करूंक जायना. भावार्थाचें जिवीत तुमच्यांनी जिवंक जायना. आनी जो कोण भावार्थाचें जिवीत जियेता आनी हो क्रिस्तांवांचो धर्म परगट करता ताका ती पिडापीड दिवंक लागली, दुमाळो दिवंक लागली. आनी हो दुमाळो आनी पिडापीड म्हूण कसली? मनशाची भावार्थ धोरण जियेतालीं तांची कात ओडून काडटालीं, तांचे पांय हात कातोरतालीं आनी जेजूची कुर्सार खिळायलेली इमाज पांयां तोंडाक घालूंक लागतालीं. हें ती करिना जाल्यार तांकां जिवेशी मारतालीं. आनी सुमार 3 लाख ओदेक क्रिस्तांवांक तांणी जिवेशी मारली. आनी 6 लाख ओदेक क्रिस्तांवां आपलो घरदार सोडून, गांव सोडून पडून गेलीं भिरांतेन. सगळींच भिरांत. पूण तांचो जीं कोण थंय रावतालीं तांचो भावार्थ आसलो काय? भिरांत आयली खरी. परतेंच जाल्यार ती म्हणूंक लागली, जेजूचे गोवाय जावंक आनी आमचो भावार्थ खोलावूंक ही जावन आसा आमकां संदी. तांचो देव अणभव इतलो खोल आसलो मोगाच्या भाव भयणीनो, कोणाच्यानूच ताका कांयच करूंक जायनासलें. जिवी मारल्यार देखून तांचो भावार्थ गोठ आसलो.
देखून ती म्हणूंक पावली, भावार्थ कोलावंक जेजू गोंय दिवंक ही आमकां संदी. जेन्ना आमकां हो देवाचो अणभव आमच्या जिवितांत आसा जाल्यार आमचो भावार्थ थीर जाता, घोट जाता. आयचो नोवेनाचो विशय आमी सुरवातेच्या उतरांनी आयकला. देवा अणभव घेवन भावार्थ खोलावंक बायगून जुजेवाज आमकां नमणो. बायगून जुजेवाज दुसऱ्याचो भावार्थ घोट करूंक, थीर करूंक वेगवेगळी रूप घेवन, थंय भावार्थ परगटूंक जायनासलो म्हणटच वेगवेगळी रूप घेवन तो दुसऱ्याचो भावार्थ परगट करतालो. आयज तो आमकां नमणो आमचो भावार्थ घोट करूंक, आमचो भावार्थ थीर करूंक. आयच्या पयले वाचपान आमी आयकलां बायगून जिवांव आमकां उगडास करता. देवान आमचो मोग केलो आनी आमी मोगान जिवोवंक पावलीं. आनी जो कोण मोगान जियेता ताचे सोबें देव जियेता आनी तो देवा सोबें जियेता. दुसरी वस्त आमकां बायगून जिवांव सांगता, जंय मोग आसा थंय भिरांत ना, भिरांत पयस करता. तर मोगान जिवांव आमकां उगडास करता आनी मोगान दुसऱ्यांची सेवा करूंक आमकां उगडास करता. आनी जेन्ना आमी मोगान दुसऱ्यांची सेवा करता तेन्ना आमी दुसऱ्यांक देवाचें रूप जाता. न्हयच आमचो भावार्थ घोट जाता, पूण दुसऱ्यांचोय आमकां पळोवन तांचोय भावार्थ घोट करूंक ती पावतात. आयच्या शिव वर्तमानान आमी ह्या शिसांची खबर आयकल्या. देवान जेजून तांकां जेवण दितोच सगळे परशेक ते आतां एकसुऱ्या जाग्यार जेजू तांकां धाडटा. आनी दोयऱ्यांतल्यान वचूंक जाय आसलें म्हणटच वादळ मोडाक ते सांपडटात. आनी जेजू दोंगरार वेता आनी परतून सकयल येता तेन्ना तो पळयता ते वादळ मोडाक सांपडलेले ते म्हणटच दोयऱ्यार चलून तो तांचेशी वेता. आनी जेजूक पळोवन ते भियेतात. आकांत तांचेर येता. पवित्र पुस्तक आमकां सांगता आकांत तांचेर आयलो, भिरांत तांचेर आयली. आतां ही भिरांत तांकां आडखोडीची जाली. ही भिरांत येवन जेजूचेर भावार्थ दवरचे सुवातेर ती आडखोडीची जाली. जाल्यार वियतनामाक भिरांत आडखोडीची जावंक ना, तांचो भावार्थ घोट आसलो. शिसांचे भिरांत आयली आनी ती आडखोडीची जाली. तांचो जेजूचेर भावार्थ घोट दवरो. आनी जेजू तांकां भिरांतीनूच दवरिना. जेजू तांकां कितें म्हणटा, विस्वासून रावात, हांव तो, भियेनाकात. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज आमच्या जिवितांत जायत्या कारणांक लागून आमच्या जिवितांत भिरांत येता. जेन्ना आमी पिडेक सांपडटा तेन्ना आमच्या जिवितांत भिरांत येता. जेन्ना आमची भलायकी बिगडटा भिरांत येता. जेन्ना आमचेर घाराणें घालतात, आमचे वायट उलयतात भिरांत येता. कितें करचें कांय समजना. जेन्ना घोव बायलां मोदें दुस्पट जाता, कुटुंबान दुस्पट जाता भिरांत येता. कितें जातलें आमच्या कुटुंबाचें. असलीं जायत्या कारणांक लागून आमचें मोदें भिरांत येता. असल्या वेळार जेजू आमकां उगडास करता, विस्वासून रावात, हांव तो, भियेनाकात. जेजूचेर भावार्थ धरूया. जेजू सवें आमी वचुया. जाल्यार आमचो भावार्थ खोलायतले जाल्यार आमी कितें करचें. पयले सुवातेर मागड्यान आमचो वेळ सारूया. मागड्यान आमचो वेळ सारूया. बायगून जुजेवादान तेंच केलें. ल्हानूच आसतना सादें मागणें करतालो, तेरसाचें मागणें करतालो आनी जाय तो वेळ मागण्यांक दितालो. देखून लोक ताका म्हणटालो सुपुल्लो भागिवंत. आनी मागणें करून आपलो संबंद देवा लागीं घोट केलो आनी आपलो भावार्थ तशेंच दुसऱ्यांचोय भावार्थ ताणें घोट केलो. तर मोगाचे भाव भयणीनो, मागणें करून आमचो भावार्थ आमी घोट करुया. जेजू देवाचो पूत जावनूय मागण्यांक तो वेळ दिता. आयचें शुभ वर्तमान आमकां उगडास करता. तो दोंगरार गेलो मागणें करूंक आनी मागणें करून परतून सकयल आयलो. म्हणटच मोगाचे भाव भयणीनो, जेजू देवाचो पूत जावनूय मागणें केलें जाल्यार आमकां मागण्यांची कितली गरज.
आमचो भावार्थ गोट करूंक, आमचो भावार्थ खोलावूंक. आनी दुसरे सुवातेर आमचो भावार्थ आमी गोट कोत्तले जाल्यार, खोलावयतले जाल्यार दुसऱ्यांकूय आमी दुसऱ्या पासत आमी मागणें करूया. आनी कोणा पासत? ओदी करून गोरजेवंतां पासत, कोण नासलेल्या पासत. नातालां सुमार आमची जायतीं क्रिस्तांव भाव भयणांक तांकां नातालां सुमरमूंक मेळूंक ना. तांचोय आमी उगडास करुया. ह्या मागण्यांतल्यान तांचे पासत आमी मागुया. आनी तांकां पिडापीड दितल्यांकूय तांचेय पासत आमी मागुया. देवान तांची मनां उजवाडावंक, तांकां कुरपा दिवंक, आमचो धर्म आमचो परगटूंक, भावार्थ घोट करूंक. तर मोगाचे भाव भयणीनो, जितलो आमी देवाचेर विस्वास दवरता आनी भावार्थान आमचें जिवितांव, देव आमकां केन्नाच सांडिना, न्हय म्हूण सोडिना. तर त्याच देवाचेर, जेजूचेर आमचो विस्वास दवरुया. आनी जो कोण जेजूचेर विस्वास दवरता आनी देवाचेर भावार्थ दवरता, तो जिवितांत केन्नाच फटोवचो ना. थोड्याच वेळान हे जेजूक आमच्या काळजांनी आमी शेवतले. आमचो भावार्थ खोलावूंक, थीर करूंक, घोट करूंक, मजबूत करूंक बायगून जुजे वाजाचे मजतीन त्याच देवाची कृपा आमकां सगल्यांक हे मिसांतल्यान मागुया. सगळीं उबी रावया. तर मोगाची भाव भयणो, भिरांती वेन जिवीत आमी जियेतले जाल्यार देव अणभवाची गरज आनी हातूंतल्यान आमचो भावार्थ खोलावंक गरज. सांजे वास एक देखीवंत, एक नमुणो आमकां जालो. ताचीच मजत मागुया आनी आमची मागणी देवा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आत्मो दाखयता ते दिशेन आपलीं पावलां मारूंक आनी आपल्या जिविता वरवीं जेजूक आपले पोरजेक पोरगोटूंक तांकां बळ आनी कृपा बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोतां तुका. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपल्याचो फायदो पळयना जावंक, पूण समाजांत चलतल्या अन्यायाचेर आवाज उठोवंक तांकां शाणेपण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोतां तुका. आमी क्रिस्तांव जावन पासून जेजूचेर जायते पावटी आमचो भावार्थ हालता आनी दोलता. कोश्टां त्रासान
देव अनुभव घेवंक आमी विसरता. असल्या वेळार आत्मो दाखयता ते दिशेन चलूंक आमकां आत्म्याचो उजवाड आनी बळ बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. आयज आमी खेरीत भाशेन आमच्या दियोसोजीन पवित्र पुस्तकाच्या आनी सेवा धर्मीक वावरा खातीर आमी मागता. तशेंच कानाकोना आनी गोवा वेल्या हे विराद मिसांत वांटो घेतात. तांकां सगल्यांक भागिवंत जुजे वाजाची मजतीन देवाचो आशिर्वाद फावो जावंक मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. मोगाच्यान तुमची काळजां मनाची मागणी इंतेसांवां जी आसात ती आमी दोनया बापाक उबारता. सुर्गीचे बापा, ही आमची सगळी मागणी तूं आयकून घे. तुजो अणभव घेवंक भावार्थाची खोलाय आमकां दी. आनी सांजे वाजाचे मजतीन आमची जीण पवित्र कर म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आमची दानां याज्ञिकाच्या हातांतल्यान देवाक उबारतना गायन करुया. C43 वेदीचेर उंडया 6 पेज नंबर 46. C43. वेदीचे उड्या सोवे आमची काळजां दवरता. सुखानी दूख सोडा गेले जेजू तुका भेटोयता. सुखानी दूख सोडा गेले जेजू तुका भेटोयता. उदकाच्या थेंब्या वोरी आमकां तुज्या घेरोता. खुर्साचे तुजे बोरी जेजू मुच्या तारोना. म्हजे बाबून मोचे आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदा देवा बापाक मानता तसलें सावन म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या ह्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. भोव मोगाल बापा, सांजे वाजाच्या आमच्या गोंयच्या 2 प्रांताच्या आस्काऱ्याच्या मानांक तुका आमी भेटयता. त्या देण्याचेर खोलायेन तुजो आशिर्वाद घालून आमकां सुर्गीचें जेवण खाण करूं दी. नितळ काळजांनी ही देणी भेटोवन आनी हें जेवण खाण घेवन आमचे दिसा दिसाचें समर्पण तुका एक मोगाचें बलिदान जावं. अशें जेजूच्या मर्दनान आनी पुनर्जीवनपणान उगडापो जाल्लो तुजो मोग शेजारी भावार्थी लोकां मदें परगटूंक आमचो तूं प्रयोग कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर काळ्यांनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो.
जे वाज ह्या तुज्या भोगताचो मानान उगडास करून तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो करताय. ताच्या पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचे गिन्यान उजवाळयता. ताच्या मागण्याच्या दरम्यान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूत आनी भोगतां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Ovid, Ovid, Ovid. Gorbaranzo, sorves por tu. Ovid, Ovid, Ovid. Gorbaranzo, sorves por tu. Sorgani, संसार बोल्या तुझ्या वैभवा ओन सोर्गी तुका सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय ओन सोर्गी तुका सोय बाबा खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची चोर. जे पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो हानी म्हणून हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी कायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळशाक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड पोहर गोठुया. सुम्या जेसू आमी होंडो खाता आनी एकासीतले पियेता तितले पावटी तूं वैभवान येसू आमी तुजे पोरण कोरकोटा. बाबा जेच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपण उगडास करता आनी हो जिविताचो उडप आनी ही सोडवणची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी ती सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आंजेची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो 14वे आमच्या बागेवन बप्पा फिलिप नरी आनी सायमन आमच्या गुंवळी बप्पा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर ते गाबरेती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवोसो धरून मेल्यान ते आमच्याय बाबा भयणाची काकलूत कर. तांकांनी तुजे इस्सागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता
आकवार मारिये देवाचे माये सांगाती तिचो पोते बागिवोन झुजे बागिवोन धरून दोता आनी सर्व खाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजे मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वोंदोनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. मोगाचें आपल्या प्रवचनान फादर रुईन आमकां सांगलें जरी तर देवाची अणभव आमकां मेवतलो जाल्यार आनी भावार्थाची खोलाय मेवतली जाल्यार मागण्याची गरज. आज जेजूच्या तोंडांतलीं उतरां बापा म्हणून आमकां शिकोवणी ताणें दिल्या आनी हेंच मागणें आमकां शिकयलां. तर तेंच मागणें ह्या वेळार आमी सांगाता उचारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां टायण्यान पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार. धोकने जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या जेण्यांक आमी बोरवशान ओतरेकता. तर आमकां उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकातांतली निवार. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता. असतोच जेजू ह्या वेळार आमकां म्हणटा म्हजी शांती तुमकांय दिता. आमचेर पातकाचे न्हय पोसुबेचे भावार्थाचे दिसकाल आमचे कुशेपण तिका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ. जो जेतान राज व्हड चलयताय सासनाच्या सासनांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. खुशालकायेन आनी मोगान एकामेकाक शांती दिवया. क्रिस्ताची शांती. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ताची कुरां लोकात आमी शेवक वेता ती आमची जोडटी आनी कास्ताळी नासूं. पुढच्या काकलुतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक बोलाकी आनी वखद. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळीचे जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्याक म्हजे भितरूचे म्हाका पावना पूण शेकाच उतरान म्हाका बोलाकी मेवतली. कातोलीक धर्मान बावतिस्माचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कम्युनिया घेवंक फुडें सरचें. जेजूची कूड आमच्या काळजांत शेवंक फुडें सरतना गीत गावया. D47 पेज नंबर 75 जोय प्रिती मोग वस्ता D47. एकठांय केल्या वेचिता आमकां जेजूच्या मोगान. जेजू आमचे दादोसपण आनंद आनी व्हडलेपण एकठांय केल्या वेचिता आमकां जेजूच्या मोगान.
जेजू आमचे दादुस्मोन आनंदानी वर्तेपण सोय प्रीती मोग वस्ता तुय देवाची रासा सोय प्रीती मोग तुय देवाची रासा सोय प्रीती मोग वस्ता तुय देवाची रासा सोय प्रीती मोग तुय देवाची रासा जिव्या देवाची बिरान ताचो मोग आमच्या काळजान तोर खोऱ्या मोनान करची प्रीती एकामेकाची जिव्या देवाची बिरान ताचो मोग आमच्या काळजान तोर खोऱ्या मोनान करची प्रीती एकामेकाची सोय प्रीती मोग वस्ता तुय देवाची रासा सोय प्रीती मोग तुय देवाची रासा प्रार्थूया. सर्गीच्या बाबा, सांजचे वाजाक मान दिवन ह्या आयच्या दिसा संतोषान आमी घेतलां त्या पवित्र जेवणा वरवीं तुजें देवीक जिवीत आमचे भितर वाडोवं, नवें बळ आनी नवी उमेद आमकां दी म्हूण आमी विस्वासान मागता. हे पोरी तुज्या भोगताची देख घेवन आमच्या भावा भयणाचे सोडवणेचो हुस्को धरून शुभ वर्तमान परगटूंक धिरान आमी फुडें वशेंशें कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन. मातशी बसत. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, बाकीवन जुझेवाज आमच्या गोंय दामांव दिवसाच्या आस्काराच्या नोवेनांनी आमी आसाव. आयज नोवेनाचो पयलोच दीस आनी आयज खेरीत भाशेन आमचे मदेगात आसात समेस्त काणकोण वारादाची बाबा भयणां आनी तांचे मदेगात आसात आमचे पाद्री भाव. खेरीत भाशेन आमी दिनवासतांव तांचो डीन वारादाचो फादर पॅट्रीक लुईस ताणें मिसाची भेट समारंभल्या आनी हेर सहभागेलीपणान वांटो घेतलेल्या याज्ञिकांक आमी दिनवासतांव. तेच भाशेन तुमकां समेस्तांक अदीक करून अंजुदेवा, भाटपाल, काणकोण, चिपलें, गालजीबाग, लोलये, सादोलचें हे समेस्त फिरकोजांतल्या बाबा भयणांक, मादरी भयणांक आमी दिनवासूंक सोदता. खेरीत मिसाक ह्या वांटो घेतल्या पासत तेच भाशेन आमी दिनवासता आमच्या गायन मंडळाक बरे भाशेन आमकां गावोंक आदार दिला हे मिसाचे भेटेन वांटो घेवंक. तेच भाशेन हेर वाचपां करूंक आदार दितल्यांकूय आमी दिनवासता. कांय कळोवण्यो. आमचे नोवेनाचे मिसा 7 तारीख आयज थावन ती 15 तारीख पर्यंत. मिसांचो वेळ 6, 7:30, 9:15 रोमारीचे मीस. सांजे मिसा 4 वाजता हे रोमारीचे मीस. 6 वाजता मीस इंग्लीश भाशेन. 11 तारीख आयतार मिसांचो बदल हे भाशेन 5, 6:15 आनी 7:30. त्या उपरांत सदांचे भाशेन 9:15 मीस.
पूण त्या मिसार आमी केरीत भाशेन जाणट्या आनी पिडेवंतां पासत मागतले हांव. त्या मिसार आमी पिडेस्तांक तेलूय आमी लायतले हांव. आनी त्या मीस सोंपल्या उपरांत पेज आमी दिता हांव भाग्योन जुजे वाजाचो उगडास करून ताच्या साद्या चालत्या जिविताचो. दोबाजीक परबेचे मीस सोडावेर मिसांचो वेळ 5, 6, 7:30, 8:45. दोबाजीक परबेचे मीस 10 वाजता. उपरांत 12 वाजता ओरातोरीच्या कुडान मीस जातले. सांजे 4 वाजता हांगासर कोंकणी भाशेन आनी 5:30 वाजता इंग्लीश भाशेन. हेर कळोवण्यो कुमसार जावंक कोणूय सोदता जाल्यार तांणी कुमसाराच्या वेळार सकाळीं 6:30 ती 9:15, सांजे 3:30 ती 5:30 वाजो पर्यंत. कोणूय मिसा दिवंक सोदतात, उपकार, मागणी, विनंती, डोनेशन्स आमच्यो माद्र भयणी तुमकां आदार करतात आमच्या स्टॉलान. ह्या वर्सा आमचे स्टॉल, आमचें कॅन्टीन, आमची फेरी आनी आमचे टॉयलेट्स सगळें एकाच जाग्यार थंयसर सकयल आमी घातलां तुमचे सेवेक. आनी आमच्या स्टॉलान आमकां हेर वस्तू मेवतात, पूण हे भाशेन आमच्यो थोड्यो नव्यो वस्तू आमकां आसात त्यो म्हटल्यार मॅजीक काप्स, की चेन्स, कोस्टर्स, मॅग्नेट्स आनी हेर मेमेंटोज. तुमकां कोणाकूय भेट दिवपाक जाय जाल्यार तुमी आमच्या स्टॉलान वचूंक जाता. आमकां कॅन्टीन आसा. आमचोच पाद्री भाव फादर फेलिक्स लोबो व्हडे उमेदीन हें कॅन्टीन चलयता. ताकाय तुमी आपलो आदार दिवचो आनी तुमच्या पोटाची भूक तुमी मारची. हेच भाशेन आमची फेरी थंयसरूच आमकां मेवता. पिवपाक उदक, गरजेक टॉयलेट्स आमकां आसात. फर्स्ट एड सेल आमच्या आदाराक आसा. नोवेनाच्या दिसांनी आमची सांतवार समेस्तांक उक्ती आसतली मागणें करूंक आनी भाग्योन जुजेवाजा लागीं आमी मागूंक. कोणूय सुरवातेचीं उतरां भावार्थाची मागणी करूंक सोदता जाल्यार सिस्टरीन तुमी साक्रिस्तीन मेळचें. कोणाची सांडलोली वस्त आसा आनी मेळ्ळी जाल्यार आमकां गमोवचें. कोणाची एक भांगराची वस्त पयल्या मिसार सकाळीं सांडल्या, कोणाचें इयरिंग मेळ्ळें जाल्यार तुमी आमकां गमोवचें. ही सगळीं मिसां आमकां यूट्यूबाचेर आमकां पळोवपाक मेवतात, पूण CCR टीव्हीचेर आमकां मिसां पळोवंक मेवतात. ती 7:30 वरांचे मीस, रोमारीचीं दोनूय मिसां. आमचे व्हॉलेंटियर्स आमकां सांगतात आनी सुचयतात ते आमी तांचें आयकुचें. अदीक आमचे ट्रॅफीक व्हॉलेंटियर्स, कित्याक आमी जाणा आमकां एकूच मार्ग आसा भितर आनी भायर सरूंक. त्या पासत मातशी आमी मांडावळ शिस्त आमी सांबाळची म्हूण मागता. आमकां खोर्ज जाता पेंडॉलाक आनी आमकां फुलांचो देसपेस जाता सुबेज नोवेनांनी आनी परबेक. कोणूय आदार दिवंक सोदतात तुमी आमकां गमोवचें. तेच भाशेन भाग्योन जुजेवाजाचें घर, ताका आमी म्हणटा ऑरेटरी रूम, हाचोय दुरुस्तीचो वावर चलता. म्हणटकूच कोणूय आदार दिवंक सोदतात तुमी आमकां गमोवचें. सगळ्यांक तुमकां आनी एक फावटी नव्यान आमी भाग्योन जुजेवाजाची नोवेनां बरीं आवडेता आनी ताचो आशिर्वाद आमकां फावो जावं आनी आमकां मागता आनी आवडेता तें देव आमकां फावो करूं. सगळीं उबी रावया. मोगाचें आमचे दिनवास फादर कॅनथ, फादर पिटर, फादर क्रिस्टोफर. कितले आदीं फादर पिटरान ही मांडावळ बरे भाशेन मांडून हाडली. फादर तुका काळजांतान आमचे दिनवास. आयज आमचे काणकोणा डिनरीची जबाबदारी आसली लोलयें फिरगोची. फादर रुई आनी ताच्या सगळे फिरगोसकारांकूय म्हजे काळजाचे दिनवास. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आनी सर पोदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान देवाचो अणभव घेवंक आनी भावार्थ कोलावंक. भाग्योन जे वाजाचे देखीन तुमी वाडोवंक शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भाग्यवन जुजेवाजाचे नोवेनाचे मागणे सगळीं म्हणुया. मोगाळ बापा, तुज्या पुतान आपल्या दयाळपणाच्या ओजापांनी तुज्या उतराचें बी मनशाच्या काळजांनी वोंपलें. ताच्या पावलार पावल धरून तुज्या सेवका भाग्यवन जुजेवाजान पवित्र आत्म्याचे स्फुर्तेन आनी आंखवार मारयेच्या आसऱ्या खाल आपल्या आख्या जिवितान बऱ्यो कोरण्यो केल्यो. आनी आमी सगळ्यांनी तुज्या पुताच्या पावलांनी चलून भाग्यवानपणाचो मुकूट जोडूंक जाता म्हूण दाखयलें. असल्या विराच्या जिविताचेर तुजो शिक्को मारून पवित्र सभेन
ताका सांत म्हूण मानून घेतलो देखून आमी संतोश्तांव आनी ताचेच मजतीन आमकां वो उपकार फावो जावं म्हूण मागता. आमच्यो गरजो ओगेचपणी देवाच्या हातान घालुया. हे आमी मागणे कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद घेवन परतकारा वेतना गायन करुया. U35 जुजे वाजा आमच्या भावा पेज नंबर 249 U35. Mój miłon zagnia, amcia bawa, winotian tuci mozot pawoj. Sakshi dyuk Jesu bawat posrum, urben boram kamka zagoy. Susewasa amcia bawa, tuci pasot arga moima. Bapa Jesu povindratnya arga moima sasna. Susewasa amcia bawa, tuci pasot arga moima. Bapa Jesu povindratnya arga moima sasna.